डेनीबाई आणि आलसू कडेन डेनीबाय खाजर जालें. वो कोण आलसू? वो आलसू म्हळ्यार ताच्या नांवाचें शॉर्ट फॉर्म आलसू. वय बालयेक बुदोवन मनीस आनी व्हडल्या गव्हर्मेंटाच्या कामार आसुल्लो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय ताचो भाऊ म्हजे लागीं आयिल्लो. कोणाचो भाऊ? तो कल्या कामार आलो. कल्या गव्हर्मेंट कामार आलो, व्हडल्या कामार आसुल्लो. ताचो भाऊ निकू म्हजे लागीं आमच्या कावन्सिलिंगाक आयिल्लो. हांगा कावन्सिलिंगाक कितें म्हण सांगल्यार ताका घरा येताना कालें जाता कोत्ताय. ताका घरा येताना पोटांत एका नमनेची दूख सोसूंक जायना. कठीण दूख ताका पोटांत दूख. देखून आमी विचारलें तूं डॉक्टरा हरशीं वचून देखून ताणें उलोवच्या पयलें कोकाय बायलेन घाली. कोकाय कोणें घाली? बायलेन कोकाय घाली. आमी डॉक्टर हरशीं गेल्ले. कितले डॉक्टर जाले. हांगासो जालो, बेंगलोरचे जाले डॉक्टर जावन आनी थंय बुडपीचे डॉक्टर जाले. पूण काले पिडा मेळ्ळी गी पिडा मेळोना. ताणें कालें केलें. ताणें कॅनिंग केलें खंय. कालें केलें खंय. तुमकां बरें कोत्ता म्हज्या की म्हाकाच गोद्दे. स्कॅनिंग केलें खंय. स्कॅनिंग करून पुरा करून मागीर मागीर स्कॅनिंग आनी पुरा करता. नाका खाल जावचें. घरा गेल्या तक्षण अस्कतकाय. एका तरेची अस्कतकाय. बसोंक जायना, उठोंक जायना. अस्कतकाय. बोटां सोडूंक जायना. अस्कतकाय आनी कली दूख, पोटान दूख आनी पांयांनी एकदम फटाफट आनी कांप अशी कांप की सांगचें नाका. अशी कांप पांयान कांप अस्कत म्हूण. देखून डॉक्टरांनी पुरा टेस्ट करून जालें आनी CT स्कॅन केलें. पांयकामचें CT स्कॅन. पांयकामचें कितें म्हळ्यार तकलेची पिडा म्हणून तांणी खाली केलें CT स्कॅन केलें. पूण हांवें विचारलें एक सवाल ताका. तें बारी बरें सवाल म्हूण हांव चिंतां. विचारलें खंय पुरा तुका तें जाता म्हूण. तक्षण मदें कोणें बायलेन काल घाली. कोकाय घाली, दाय घाली हाडे आनी म्हणाली घरा मात्र तें. तर घरा मात्र तें म्हळ्यार कालें. घरा मात तें म्हळ्यार कालें माजार. घरा मात तें म्हळ्यार कालें. घरा मात पोटान दुखचें, पांय कांपचे आनी अस्कतकाय. परतून सांगया ताची पिडा. तिनातली पुरा सांगली तुमी. तशें खंय तें जावचें ताका. घरा मात्र. मागीर खंय जावना. हांगा आयल्यार कांय ना. खंय हांगा आयल्यार पोटान दुखता म्हणटा जाल्यार कांय ना म्हणलो. पांय कामता म्हणलो ना म्हणलो. अस्कतकाय म्हळ्यार जॉयन आसतना इल्ली अस्कतकाय आसली. कितले दीस हांव जॉयना पोटान दुखता. जॉयन आपणे शीत म्हळ्यार जायना. घरा मात तशें म्हणलो. मागीर कालें गेलें ताका. मागीर उरल्या कडेन खंय म्हण सेऱ्यांगर गेलें गी. आमी वचोना बद्दल कशें पळय 2-3 सेऱ्यांच्या घरा वसा म्हण ताका सेऱ्यां घर धाडलें आमी. सेऱ्यां घर कांय येना. सेऱ्यां घर कांय ना. पांय घट्ट आसात, पोटान दूख ना आनी अस्कतकाय ना. अस्कतकाय आनी कांय ना. ही खरी गजाल म्हणून परतून आपयलें. तर खंय येता जाता हाका पांय कामचे, पोटान दूख, अस्कतकाय खंय. घरा मात्र. मागीर म्हणटात आमी घराचेर घर केदाळा बांदलें. घर पोरून बांदलें केदें व्हडलें. सुपिरियर म्हणून आमकां पळयचें. आमी घरा येता. घरा गेल्या. आतां पांय कामतात, पोटान दूख आनी हात पांय कामतात अशें नमनेचें आनी अस्कतकाय जाल्यार ताणी म्हणचें म्हळ्यार ताणी तशें केलां आनी अशें केलां. आमकां सुरोंचो जागो आसलो आनी कोर्टाक वचून तो बापल्या कडचो तांच्या भुरग्यां कडचो आमकां मेळचो वांटो आमी काणयलो. हाळे तो काणयलो जागो आनी ताका केस घाली. तो केस घाल्ल्या उपरांत हाळ्याक अशें जालां म्हूण. आमी तें पुरो आयकलें, पुरो केलें. मागणें म्हळें, मॅसेज काडली आनी ताचे उपरांत दैविका कडचो तेर्स म्हणलो आनी दुश्ट शक्तींच्या विरोध मागणी म्हळी. सक्कडी मागणी म्हणून जाल्या उपरांत आखा दुश्ट शक्तीचें कांय आमकां दिसून येना. आनी सांगलें माठ केलां, मंत्रांक गेलां, वशीकरण केलां, कांय येना. तें कांय ना म्हूण आमकां दिसून आयलें देवाच्या उतरांत. तें कांय येना. तर हाका जालें कालें. हाका जालें कालें म्हळ्यार
हाणें घर पळयलें पाद्रा म्हणलो तांबडेंत दिसता घर म्हणून धनी काय घालांत तुमकां बरें कोत्ता टायल्स घाल्यात टायल्स टायल टायल घालां कितलें टायल दिसता गो त्या घर पुरा टायल्स मुखल्यार वंतीक तेणें 5वें हेणें 5वें मदें तांबडे टायल्स टायल घराक आनी कितलो करशिला खांडा बेटे घराक करशिला आतां रीण कितल्या 35 ಲಕ್ಷ रीण आसा 35 ಲಕ್ಷ रीणा आनी येदोळ म्हणसर करशिले कितले म्हणगा 12 लाख मात तांचेडे आसले आनी 35 ಲಕ್ಷ दिजाणी व्हडलें घर 5 कुडांचें घर आनी स्टेर केज आमचे बरें अशें सोडचे अशें न्ही त्यो अशें वचोन तेणें वचोन तेणें वचोन हेणें वचोन खंय घेतात तांतू येचें ही वचनात ही काय गंठी दूख ताकाय गंठी दूख तांतू येचें कोणें पेट्यान आनी माजरांनी मात हेणें वचोन तेणें वचोन तेणें वचोन हेणें हांव आनी सुपिरियर वचून आयल्यां कितलें बरें जाता कोत्ता गी मागीर कोलेस्ट्रॉल ना ताचेर वयर सकयल गेल्यार कोलेस्ट्रॉल ना बऱ्यो त्यो आनी कोल वखा घाल्यात एकाक तांबडे एका 5वें एकाक तांबडे एका 5वें तशें म्हणटाना आमी तें म्हणटाना तें घालें एका तांबडे एका 5वें तें बायल म्हणटा कंटिन्युइटी खंय कंटिन्युइटी काल म्हाका वचना कंटिन्युइटी म्हूण गोमट्यालेली मात कळ्ळी कंटिन्युइटी म्हळ्यार सगळो कंटिन्यू तांबडे 5वें तांबडे 5वें आतां व्हंकलेक कोलगेक वताना तीं भुरगीं आसात कालेंक भुरगीं फुलां कालें म्हणटा तांकां फ्लावर गर्ल ह्यो देवा तुमकां पुरो करता फ्लावर गर्ल तांचे वस्तू आनी तीं भुरगीं तांकां कोत्ता ती आलोवन फुलां हालोवन रोमतून आसतात फ्लावर गर्ल्स खंय ताच्या बास्केटी फुलावर तुनात वस्तूर मात कळ्ळें गे तशें देखून कितलें पुरा पळोवन एक स्टेर केजांनी पुरा बांदल्या आनी इतलो पयसो करशिला आतां कितलें रीण आसा 35 lakhs आतां तांचें पुरा रीण काणयलां ती इसारतना आका आनी जीन लागलें ती बापूचेर केस घाल्या क्षणां कोटा गेल्या क्षणां आस्त मेळटा ती इकची आनी घराक बांदचें म्हणून आतां आस्त आनी कोटाची हांगाची कोटाची तांकां दोगां सोमा वांटेकर जल्म जालें ही जिखली ताणी हायकोर्टाक घाला आतां 100 वर्सां थावन जिखोंक तुनात तीन जिखचे लक्षणां येतात ताणें कळंक पुरा डॉक्युमेंट दिलां थंय तें 3 जिखतात आतां हांवें खालें करचें पुताचें काम गेलां आतां धाकटा कामार आसा खालें करचें म्हणटाना आका खंय येताना पोटान दूख अस्कत काय पायकामचें खंय येताना घरा खालें उडासाक येता का यो देवा तुमी दोक्तरांच्या कुशार आहात त्या दोक्तरांक कोणा मेळनातलें तुमकां मेळ्ळें न्ही तुमची बुदवन काय येत आतां घरा येताना आका न्हीद पडोन ताचो उडास येता नव्या घराचो उडास येता आनी आका खान जाता पोटान सापता पाय खामतात अस्कत काय आनी कोणी काळकाय न्ही अस्कत काय मात आळे पळय अशें जालें देखून आमी आतां सांगलें ताका काय सांगलें म्हळ्यार तूं आतां लॉरी येता तो लॉरीचो ड्रायव्हर लॉरी सोडनासलो आनी सगळी आसा सगळी जू करचें तुवें रिणा पळोवन जो म्हणा सुपिरियरान ताका रिणा पळोवन जो तुमी रिणा बिलकूल पळोवन रिणा पळयल्यार का चड जाता म्हूण सांगलां तो हांव रिणा चिंतिना म्हणलो मारकाल चिंताय तोठाचेर दिश्ट घालचें म्हूण सांगलें तोठाचेर दिश्ट घालचें म्हणलें हेपटी बेड्याक रेटा आली बेड्याक आनी म्हणटाना 3 लाख फारीक केले हेपटी आतां मताय जालें कितलें जालें 32 सगळ्यांक 100 जाणांक 3 लाख म्हळ्यार 100 जाणांक 50,000 दिवन आयले सगळ्यांक खुशी कळ्ळें न्ही तुमकां वय सगळ्यांक खुशी मागीर घरा कडेन इल्लोसो जागो आलो तो तांच्या नांवार आलो तो विकून वचना वो एक म्हणलो ताका जाग्याक पळय तितलें मोल येना जाल्यार 15 लाखांक गेलो तो 15 लाखांक गेलो प्रेज द लॉर्ड आतां उरलें रीण कितलें 12 लाख मात्र आतां पोटांत दुखना घरा आनी पाय खांपानांत आनी अस्कत काय ना आतां पाय खामचे खंय भायर गेल्यार मात चलोवन पुरो जातना पाय खामतात घरा काय येना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां पळय गे देवाची खाकुळट कशी मेळ्ळी पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां आमी कोणाची खबर उलयतले हांव आलसू धाट्टूची ताच्या भावाची मूख जाली
आतां आलसू धाटूक पाटयया आलसू धाट्टू वय आलसू धाट्टू खाले म्हळ्यार आमी गव्हर्मेंट कामार रावलो कोणा कडेन काजार जाल्लो तो डेनी बाया कडेन काजार जाल्लो डेनी बाया कडेन काजार जाल्लो वय कळ्ळें गे वय डेनी बाया कडेन तो काजार जाल्लो आतां डेनी बाय बरी शिकिल्ली आनी आलसू धाट्टू कडेन काजार जालें ताका आलसू तो बरो तो व्हडल्या कामार आशिल्लो काजार जालें काजार जाताना तो आनी येणें विचारलें तूं पियेता गे म्हणून इल्लेशें म्हणालो इल्लेशें अप्रूप इल्लेशें बिडी सिगरेट ओडल्या कडेन हांव काजार जायना म्हूण चिंतला म्हणालो बिडी सिगरेट ओडटाय गे अप्रूप इल्ली वट्टा म्हणालो देखून हांवें आलसू धाट्टू व्हडलो बुदवंत आनी म्हणलें देखून तूं ताचे उपरांत काजार जाल्ल्या उपरांत पेग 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 म्हणून अप्रूप एक म्हणून पेग एग म्हणून आचें चड जावन आयलें कान चड जावन आयलें पेग चड जावन आयलें 3 म्हयने जायचे जाले इश्टांची पार्टी तांची पार्टी हांची पार्टी म्हणून गव्हर्मेंट कामार ट्रान्सफर जाता ताका खंय तो नॉर्थांत आशिल्लो आनी ताका गव्हर्मेंटाच्या कोर्टांत हें मेळटा मिलिटरीच्या खाल्यान रावलो तो तांकां परत शॉप हें तांदूळ काडयतना ही बोटली मेळटा कळ्ळें गे तें हाडचें आनी त्या पावणांतल्याक दुसरें हाडचें बायलें हाडचें इश्ट मंत्र म्हणून घट्ट घालून सुरू केलें इका पयल्यान हांव निशिंत हांव तिशीन गेल्ली आनी ती उगोवन सोंसतना 1 वर्स तिणें 10 म्हयने काडले कश्टांनी काडले सोसूंक जायना म्हणाली आनी ते म्हणालो एका खाल्याक गायली तूं वच हांव येना म्हणाली रावली घरा म्हाका जायना ती एक सुरपण बगलें का येणें कामिना तिका बऱ्या कामार आशिल्ली आनी काम सोडून येयली इकालें गेलें सांगून रडली तेगा जाणा भावांक एकच भयण तर ही तेगा जाणा भावांची काले ही मोगाची बहिणी काले तेगा जाणा भयणीची तेगा जाणा भावांची कणमणी ॲपल ऑफ दी हाय कणमणी म्हळ्यार दोळे तितली मोगाची आतां काल जालें तिका तें काल जालें उगोवन जाली तिका न्हवऱ्या सांगात काल जालें उगोवन जाली बेजाराय जाली एक सुरपण बगलें आनी एका तरेचें जिवण जाली जिगुप्से तिका आयलें आनी वंचंत नाका म्हणून आनी एका बावडे तिका बारी मोगाली ताणें कशाय गो म्हणून विचारतना रडलीत काल रडली सांगाचें म्हणून मागीर सांगाचें पडलें सांगलें मागीर ताका तो भायर गल्फांत बिजनस आहलो ताका भयणी कापण काडून गेलो तो आनी थंयच रावली आनी ती व्हडल्या बऱ्या कामार आली थंय बऱ्या कामार वचून बँकांत काम करून आली ती गल्फांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया व्हडल्या कामार आली ती आनी अशें काम करनासतना तिचे कडेन 25 वर्सां कशीं गेली म्हणना म्हणटा ती 25 वर्सां कशीं गेली म्हणना आनी तिका 25 वर्सां जावन येताना सिल्वर जुबली जावन येताना तिच्या काजानाच्या सिल्वर जुबली गेल्ली कितली रडली म्हणना ती कितली रडली म्हजें बाग पळय 1 वर्स म्हणी म्हाका एनिवर्सरी करचें बाग मेळोना रिताक पळय म्हज्या काजनाक 25 वर्सां तांची सांगात जिणी म्हणून कोले सेलेब्रेशन केलें म्हजी गत जाली म्हणून हरजाक मारन देवी काकूळ ती म्हाका रडली ती काकूळ दाखय म्हाका म्हणून रडली आनी रडटाना देवान तिका काल दाखयलें दैवी काकूळ दाखयली आनी न्हवऱ्याचे तिका काल आयली बिरमोत आयली 1 वर्सां जावन तिका करगोंक सुरू जालें आनी तिणें खाली गेलें ताका बक्षिलें रेतीरे गेली ती कॅरिझमॅटीक रेतीरे गेली ताका बक्षिलें आनी ताका मेळोंक हांव सोडटा म्हणाली आनी पुरा तिणें हांगा घर बांदलें ताचे कडेन पियोन खालें आसा गिरांगी नातल्यार म्हजें घर आतां जॉयंट अकावंटार दवरता म्हजे पयशे इतलो लाख आसा आमी जॉयंट अकावंटार दवरता ताचें पियोन सोडयता हांव खंय एका पियोन सोडूनच्याक फ्रेंड्स होमाक व्हरता आनी थंय व्हरून सो ताचें पियोन सोडयता आमी परतून मोगा रावता म्हणाली ताका उडास आयलो आलसूस उडास आयलो आनी ती आयली येवन घरा येवन मागीर खबर काडटाना तो आस्पत्रेंत आसा म्हूण कळ्ळें आस्पत्रेंत 25 वर्सां जावन पियोन मागीर कठीण पियोंक सुरू केलें ताणें कठीण पियोन
आणि कठीण पियोवन जाल्या क्षण तांच्या कोणाक सैऱ्यांनी त्या कामांतलो काडलो थंय जावन ह्या नमने पियेल्याक सेंट्रल गव्हर्मेंटा जावन काडलो कामांतलो आनी काडल्या उपरांत येवन हांगा एका आस्पत्रेन तो आसुल्लो आनी तो येताना कोमाक गेला लिव्हर ताचें जावन लिव्हर कालिंगी लिव्हर सिरोसीस जावन ताका बळनासतना पळोवपा तो हळडुवो जावन एका आस्पत्रेंत एका जनरल रुमांत एक कोणशाच्या बेड्डार मुल्याक तो आसा आनी तायज ताका कोमा म्हणून कोमाक गेला तो देखून ताका ICU केला ही खबर मेळ्ळी बायल असो रडली आनी रडोवन थंय गेली कोमार आसा तो आत्तांगी ಗಡಿಯೇ ಗೆ म्हणल्यार बरी आसा ನಿನ್ನೆಯಿಂದ ನಾವು ಟೈಮ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ 1 ಗಂಟೆ ಅಂತ ಇದು ಹೇಗೆ ಉಳಿಯಿತು ಇದು 24 ಗಂಟೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ म्हणून ನರ್ಸ್ म्हणाली ही जोर रडली आलसू तुका हांवें बक्षिलां म्हणून रोडोवन बोगणांनी ताचे हात धरून मुड्डून अशें करन ती रडली आनी काळजा पडोवन बक्षिलां बांद तुका आलसू म्हणून तिच्या भाशेन ती उलयली रडली तसो उमो गणेलो पटलून धरलें पूण ताणें कालें करूंक जालें गी हिचीं बोगणां पळोवचें बाग ताका मेळ्ळें गी तो कोमार गेलो आनी दुसऱ्या दिसा ताचें मोर्न येताना ताचें मोर्न मोर्गान ताका सायडीक घालें पळोवन थंय रडली कळ्ळें दुरांताचें मोर्न मोगाचें न्हू कळ्ळें मोर्न हें कळ्ळें दुरांता वॉट ए ट्रॅजीक डेथ इट इज वॉट ए ट्रॅजीक डेथ इट इज कळ्ळें दुरांताचें मोर्न हें दुरांताचें मोर्न कित्याक म्हळ्यार अल्कोहोलीक जावन पियोवन तो मेल्लो म्हणल्या खातीर न्ही तर दुरांता कित्याक वायट इज ट्रॅजीक डेथ कित्याक दुरांताचं मरण याके कित्याक बायलेन दिल्लें मोगान ते मारले उले ते मोगान दिलें बक्षाने स्विकार करूंक तो ना जालो बायलेन रडोन तें म्हणलें ताणें हांव बक्षिलां मां तुका तिका मारलें तिका एकसुऱ्यान घाल्लें वो पियोवन पडुल्लें तुका सक्कडी म्हाका जिवी दिता म्हणून लिपोवन तुवें अशें केल्लें सक्कडी तुका बक्षिता म्हूण सांगिल्लें तुका बक्षिलां हांवें म्हणलें तें बक्षाने स्विकार करूंक तो मेला वॉट ए ट्रॅजीक डेथ इट इज अल्कोहोलीक जावन मेळ्ळें ट्रॅजीक डेथ म्हूण ती नॉट सो मच बट मोर दॅन दॅट बायलेन दिल्लें बक्षाणें बायलेन दाखयल्लो तो मोगा मारिपात विश्वासा मारिपात बावटा मारिपात तिका बक्षिल्लें स्विकार करूंक ती ना ही इज नो मोर वॉट ए ट्रॅजीक डेथ इट इज मोगाचें न्हू पूण आमी वांजेलांत आयकता हांव मस्त जाणांक प्रत्येक जावन दोगांक आज दोळ्या मुखार दवरया एक दावीद जावन आसा दाविदाची जिणी दावीद काल करता देवान ताका बेसावंक घालें ह्या गांवाचेर येताना देवा कडेन मागलें ताका जीक दिलें हाचें सैन्य दिशें पूण तांचें सैन व्हडलें हाचें सैन ल्हान पूण तांचें सैन व्हडू जाल्यार जी कोणाक मेळ्ळी दावीद रायाक कित्याक झूज कोणाचें दाविदाचें की देवाचें झूज दाविदाचें न्ही देवाचें देवरा साहित्य सारथी देवरा सारथ्य आमचो देव ताका मुखार आपण व्हरता जीक जोड दिता तितलो केल्ल्या देवाक वो कालें करता एक दीस वो घराच्या टॅरसार रावून संजेच्या वेळार संजेच्या 4 वरार 4:30 वरार टॅरसार इल्लें वॉक करता म्हणून तेणें येताना थंय पयसल्या तळ्यांत कोण नाता कोण एक तरणाटी तिचें नांव घालें बेतशेबा आमी हांगा येबा म्हणटा हांव पूण ही बेतशेबा ती कालें करता बारी सोबीत खंय ती बारी सोबीत तांची फिल्माची सोबीत आहात पळय तशें तांचें नांव घालें फिल्माचें ऐश्वर्या राय आळे कालेंग म्हळें तुमी आळे सोबीत बार सोबीत तशें आनी थंय नाताना कोणें पळयलें दाविदान पळयलें आनी कालें म्हळें ती कोण गी म्हण विचारली ती उरिया इट्टायट
इट्टायट म्हणल्या कुळयोसो इट्टायट तो त्या कुळयोसो उर्या म्हणल्याची पोतीन ती म्हणून उर्या खायला करता आळे तो कमांडर ओट झुजोंक गेला थंय काश्मीरा लागून झुजतेता तो तुवें धाडले झूज मांडूंक थंय झुजतेता तो वय गी आनी तो थंय झुजताना गी आतां एक कर एक लेटर दिता कमांडराक ताका उर्याक धाड म्हूण सांगता हांगा दर वर दी म्हूण वर दितात उर्या येता आनी हो खायला करता उर्या येवच्या पयलें ताच्या बायलेक रायाप येता म्हणून ती केकीन काडलो आंगल्यान प्रकार चुडीदार घालून येता चुडीदार घालून येता दोन येवन वखाल करता दावीद राय पाता कादारता दुसऱ्या स्त्रिया दुसऱ्यांच्या पेल्याच्या बायले असो मोखरी नाका अपेक्षी नाका म्हण सांगलें देवाचो मांदा बेन तो मोडटा आनी पातकान पडल्या उपरांत देव कोणाक प्रवाद्याक धाडटा ते नाताने प्रवाद्याक धाडटा आनी प्रवादी कालें सांगता म्हण पळया उलयान आयकायान ते दुसऱ्या सामुएलाच्या ग्रंथांत 12 अध्यायांत घरा वचून वाचया आमी कितलें बरें आमलें आतां आयकाया तेदना नातानान दाविदाक म्हळें तुज तो मनीस सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव इस्रायेलाचो देव दावीद राय तुका अशें म्हणटा हांवें तुका अभिषेक करून इस्रायेलाचो राय नेमलो तुका हांवें राय केल्लो सावलाच्या हातांतलो तुका निवारलो तुका दुश्टांतावन निवारलो तुका तुज्या धन्याचें घर हांवें तुका दिलें हे रावळेर तुका हांवें तुका दिल्लें तुज्या धन्याच्या बायलांक तुज्या वेंगेन दिल्यो इस्रायेलाचें आनी जुदाचें घराणें हांवें तुका दिलें सगळें इस्रायल आनी जुदाचें घराणें हांवें तुका दिल्लें हें पावनांतलें जाल्यार हांव तुका आनीकी चड दितो तुका पावनांतलें जाल्यार म्हजे कडेन सांगलें जाल्यार व्हडलो व्हडली रावळेरान तुका दितालो तर तुवें सर्वेस्पराच्या उतरांचो कित्याक तिरस्कार केलोय कित्याक सर्वेस्पराचें उतार तुवें सर्वेस्परा देवाचें मंदामेंत ताचें उतार कित्याक तिरस्कार केलें आनी ताच्या दिश्टीक वायट दिसता तें कित्याक केलें ताच्या दिश्टीक देवाच्या दिश्टीक वायट दिसता तें कित्याक केलें म्हूण सामुएल प्रवादी ताका विचारता नातानियेल प्रवादी विचारता तुवें इतीत उरियाक तालवारीनी जिवेशी मारलोय ताच्या न्हवऱ्याक तुवें तालवारीनी जिशी मारली त्या स्त्रियेच्या न्हवऱ्याक लगड काडून ताच्या बैलेक तुवें तुज्या सांगाता दवरलें सोमांगी तुवें देवा मुखार केल्लें तुवें ताच्या बायलेक तुजी पतीण करून घेतली पतीन करून घेतली तुवें आमोनिताच्या तालवारीन तुवें ताका जिवेशी मारलोय तुवें म्हजी बेपरवा केली आनी इतीत उरियाच्या बायलेक तुजी पतीण करून घेतली देखून तुज्या घराण्या वयली तालवार केदींच पयस सरची ना आतां तुवें कशी तालवार हेरांकू वापरली गी आतां तुज्या घरा वयर एक तालवार येतली ती तुज्या तावन पयस वयची ना पळय कली शिक्षा पळय तित तालवार आतां इशीन गुंता पळय तेदना दाविदान नातानाक म्हळें हांवें सर्वेस्परा विरोध पाताक केलें तो दावीद आतां खालें म्हणालो तालवार ताचेर पडटा म्हणल्यार तक्षणा आतां खालें गेलें तालवार दाविदान खालें गेलें नातानियेल प्रवादी खालें म्हळें हांव पातकी म्हणून वळखलो ती भयण आतां हांवें सांगली डॅनी बाय ती पातकी म्हणून तिच्या पाता वळखली हांवें वचून जालें हांवें खंय कुरीस वयचें आलो म्हूण ती वळखली आनी ती बक्षून ती आयली तिणें देवान दिलें बक्षांनी तिणें स्विकार केलें देवान तिका बक्षिलें बक्षांनी स्विकार केलें आनी ती न्हवऱ्या बक्षूंक आयलो तो दुरांता जालो पळय आतां दावीद रायन पळय बक्षाणें स्विकार केलें दुरांता न्ही तें नातानान दाविदाक म्हळें दाविदाक म्हळें सर्वेस्परान तुजें पाताक बक्षिलां सर्वेस्पर देवान कित्याक तुजें पाताक तूं रडलोय तूं पाश्चातापावलोय हांवें केल्ली सूख म्हणून वळखलोय देवा दुखयलय म्हणून वळखलोय पाताक रडलोय आनी तशें करचें ना तसो करचो ना म्हणून तूं वळखलोय पळय तें देवाक मांडवालें देवान बक्षिलें तुज्या पाताक देव काकुळदार प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आतां तशेंच आमी वांजेलाक या लुकाच्या वांजेलान 7 अध्यायी 30 आनी 7 हांव 50 मुसर वाचया
30 आनी 100 हांव सुरू करया वाचूंक 50 बसोर थंय एक पातकी स्त्री ती आपल्या पाताक रडटा ती पातकी स्त्री पाताक रडता आनी खायला करता ती पाताक रडोवन तिच्या पाताक रडता आनी तिच्या खारयान दाखयता हांव पाताक रडली म्हजी पाताक हांव वळखता सोम्या हांवें सूख जाली म्हूण वळखता आनी तशें जाल्यार मुखार तुज्या मुखार काडना निजा देवा तुजो मंदामेन पाळटा तुज्या उतरांचो बेपार हो करिना तुजो मोग करता म्हणटा देवा फूड करता पातका फाट करता आनी देवा मुखार येता जेजूच्या लागीं येता हें आयकया बारी बरें जाता ताच्या पयले तें वाचून जाल्ल्या उपरांत हे कंतारा ताचे वयर आमी बरयलें कंतारा तें कंतारा आमी आयकया मागीर सोमी आयला शेजारा म्हणलें आयकया लुकाच्या वंजेलांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया फारिसेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो जेजू त्या फारिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो त्याच शहरांत कोटीजिणी जियेतली एक स्त्री आसली त्या शहरांत खंयच्या शहरांत एका फारिसेवान जेजू काल्याक आपयलो जेवणाक आपयलो तो फारिसेव एका टावनांत आसलो टावनांत एका पेंटेंत आसलो त्या पेंटेंत फारिसेव आसल्या पेंटेंत व्हडली पेंट ती त्या पेंटेंत आनी एक स्त्री आली कली स्त्री ती त्या टावनांत कोण आसली एक स्त्री आली कली ती पातकी स्त्री पातकी स्त्री मागीर जेजू फारिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एका चंद्रकांती सिसलेन सुगंध तेल घेवन आयली ती खालें घेवन आयली जेजू कळ्ळें जेजू आमच्या टावनाक आयला आनी आमच्या टावनार एका ग्रेस्त मनशाच्या सायमान म्हणल्यार सिमांवच्या घरा आयला फारिसेव सिमांवच्या घरा आयला आनी तांच्या घरा जेवणा बसल्या म्हणली खबर कोणाक आयकली पातकी स्त्री एक आयकली तिच्या कानांत पडली तिणें घालीं गेलें काबाटूक तें केलें काबाटूक तें करून आतां कवल्यो आसता त्या काबाटांत बोटल्यो आमच्या आतां घरा थंय आल्तार आसा आल्तार आतां खंय आसची आमची शोरुमांत आसची शोकेजींत आमच्या आल्तारांत जेजू बंद करून दवरला आमी काल्यान बंद करून दवरला शोकेजींत वयर कोण पेटे माजरां वाणी कालें टेडी बेर तेंबरा वयल्यान ताच्या उपरांत सकयल घालें सेंटाच्यो बटल्यो कितल्यो सेंटाच्यो बटल्यो अशें मांडो असो मांडो मागीर बारीक मांडो व्हडल्या मांड्याच्यो सेंट इतल्यान मांडे मात बटलीचे व्हडले बटलीचे मांडे पळयचे तुमी सांगटेराचे पळय थोडीं सांगटेरांत खावंक कांय मेळना मास इतल्यान तूं मांडे जे सांगटेराचे व्हडल्या मांड्याचे तशें आतां सेंटाच्यो बटल्यो कोल्यो तो ये देवा परफ्यूम म्हणून मांडो व्हडलो आमचो तो मांडो ल्हान शिकोंगी ना उडासी पळयता संठाच्यो बटल्यो पळयता परफ्युमाच्यो बटल्यो पळया ह्यो ज्यो मांडाच्यो म्हाका पळयत बेन दिसता तो जाल्यार मांडा हिणें घाल गेलें एक बरनें तेल काणयलें सुगंध द्रव्य काणयलें आनी तेल काणून गंधाचें तेल जावंक पुरो सुगंधा खोलें मोल ताका तोलें तेल काणून खंय गेली ती आनी ताच्या पांयासशी फाटल्यान रावून रडूंक लागली सोमी खंय बसला म्हणून तेल काणून आयली आनी तेल काणून येवन अशें पळोवन सोमी खंय बसला म्हणून तुमकां कोत्ता सोमी येताना कितलो लोक येता म्हणून आनी भितर नासल्यार जलांत आसा जलांत भितर गेली भितर वचून सोमी खंय आयला म्हणून सोदून त्या सोम्या बसल्या कदेल्याच्या फाटल्यान रावली आनी खालें गेली आसोंक लागली रडोंक लागली सोमाय खातात बरें जालें रडोंक लागली ती आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले हांगा तुमी पळया आमच्या म्हळ्यार तांच्या संस्कृतेंत तांच्या जुदेवांच्या संस्कृतेंत एक गुरू एक पवित्र मनीस एक गुरू एक पाद्रा याजाक घरा येयलो जाल्यार ताका अतिथी सत्कार करीत आसलें कळ्ळें अतिथी सत्कारा भितर येताना एका बेसिनांत उदक हाडून हे गुलामान रेडी रावचे थंय आनी सेकंड दिता धणी सेकंड दिला ना गुलामान ताचे पांय धुय जाय जालें आतां पांय धुले गी जेजूचे पांय धुले गी ताणें
त्या सैमानान दुले गे व्हडलो मनीस तो आपूण भाग्यवंत म्हणून जेजूक ताच्या घरा पळयता मस्त लोकांक आपयता जेजूक वयर बसयता ताचे पाय दुयना त्या दाळा लोकांक जिंकले मेर गुरू आत्ता गुरुकुलांडा कार ಎಂಚನ ಮಲ್ಪರುಂಡು ದೆಕ್ಕರ ಉಂಡು ಕಾರ್ ದೆಕ್ಕದಿದ್ದೇರು ಮೇರ್ ಮಲ್ಲ ಗುರು ಆತ್ ಓ ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಕಾಟ್ ಗುರು ಮುಂಚಿನ ताका जालें सैमाना दाखा जालें जेजू देवाचो पूत न्हय तो गुरू न्हय तो माणसो मनीस न्हय तो एक ऑर्डिनरी साधारण मनुष्य ऑर्डिनरी म्हण ताका दाखोवंक जेजूची मर्याद काडची आली ताणें पांय धुवनांत ताका पांय धुल्या उपरांत घरच्या धन्यान ताच्या बायलेन सुगंध द्रव्या खाणून रावोंक फाटल्यान तें कोप धन्यान खाणोंक घरच्या येजमान्यान खाणोंक बायले कडचें आनी ताच्या माथ्यार गुरूच्या माथ्यार सुगंध द्रव्या खाणोंक तो परमळ सगळ्यांक देवाची कृपा म्हणून अर्थ परमळ कसो सुगंध सौरभा तो सगळ्यांक येता बळे तसो अर्थ ह्या गुरुता मुखांतर देवाची कृपा आमकां पावल्या म्हणलो अर्थ तो सुगंध परमळ सगळ्यांक येताना देवाक हालेलुया म्हूण लोक वगळसितालो ताणें सुगंध द्रव्य देव जेजूच्या माथ्यार घालें गे ना देखून तें घालनासतना लोकां कळ्ळें पांय धुवनांत सुगंध द्रव्य घालूं ना वो व्हडलो गुरू न्ही वो व्हडलो गुरू न्ही वो महायाजक न्ही वो मेसाया न्ही वो ऑर्डिनरी खंयच्या मुल्यांतलो कासा प्रेजनांतलो म्हणून लोकांनी चिंतिचे म्हण तांची आलोचना आली लोकांनी चिंतून सुरू केलें त्या दाडा ही फाटल्यान येवन काली गेली रडली आनी काल्यान ती ताणें उदकान धुयना जाल्यार तिणें कशें काली केलें तिच्या दुकानी पांय धुले पळया पळया ती पाताक रडली पळया तिच्या दुकानी तिणें हाचे पांय धुले सोम्याचे पांय धुले आनी ताणें बऱ्या शाल्यान मेस्त्रीचे पांय पुसी जाले पुसना तिणें घाली गेले माश्याचे त्यो स्त्रियो शेंडो बांदताल्यो अशें करून शेंडो बांदताल्यो आनी शेंडो बांदून आंगामसरी तुवालो बांदतालो पर इस्रायल गेल्या वेळार हांवें पळयलें मस्तू जाणांक 2-3 घरांनी म्हाका आपण येयलें आमचे भाव काम करतात तांणी सांगलें तुमच्या पाद्रा बी येवन दी आमच्या घरा म्हणून दोगांनी म्हाका दोगां त्या गांणी तांच्या घरा आपण येयलें आंबेचे फळांनी परत रुखांतले जायतले वरां म्हणलें हांव गेल्लो इस्रायल तांच्या घेताना तीं काल करता तांकां तुवालो बांदतात अशें तुवालो वित्त तुवालो बांदतात तांकां पयलें कुंभार येताना आमच्यो बायो बांदताल्यो कुंभार येताना माथ्याक बरें खालें म्हणटाले ताका येवू येवू आळे येवू आतां येव म्हळ्यार कोणाक पळय खालें म्हूण कळोवन दी पळय आतां येव म्हळ्यार कोणी शेयो म्हूण चिंतात येव म्हळ्यार गुंतना बांदी कोण बांदतात आतां थंय कळ्ळें गी त्यो आदी येव बांदून येव आसा सोबीत येव बांदतात ती आतां तें स्त्रियांचें लक्षण थंय मर्यादी मानाची स्त्री म्हळ्यार तिणें येव बांदिचे आनी केस भितर ही खालें करता स्त्री आनी ती स्त्री खालें करता सगळो दीस येव बांदून आसा सकाळीं गेल्लो घरकार दनपारां जेवणाक येताना तो येव काडूंक आसा सांजेर ऑफिसांत हांव येताना ती येव काडटा अशी येव काडटा आनी केस काण मुखार घालता आनी न्हवरो खाल करता त्या केसांक आपडटा तो केस कोणे आपडूंक न्हवऱ्यान मात्र मोग असो गुर्तू तो असो हांव केस आपडल्यार काल असो गुर्तू मोग असो लव फील ए लव तोलो मोग तो मोग असो तो मोग असो गुर्तू तिणें येव काडटा आनी केस मुखार घालता न्हवरो अशें आपडटाना तिका कितल्या मोगान तो पळयला म्हणल्यार बरी ती मोगांत ती बायल म्हूण तो स्विकार करून ताका हरी एक दिसते तांचें तशें मोग दाखयता आतां जेजूक ही काडटा शॉल काडटा सकयल घालता केस मुखार घालता आनी जेजूचे पांय ती पुसता आनी आपलो मोग दाखयता जेजू जावन आसा म्हजो आत्म्याचो राय म्हज्या आत्म्याचो वडील म्हज्या आत्म्याचो देव तो सलवासा वाडूंक आयिल्लो जेजू म्हणून ती केस मुखार घालता आनी ताचे पांय सुगंध द्रव्यान घालून ताणें कितें करूं ना पळय ताणें ही करता त्या दाळा सकडी लोक म्हणलो वो जावन आसा नीज मेसाया सोडवंदार देवाचो पुतू महागुरू सद्गुरू म्हणून लोक वळखचें करता प्रेज द लॉर्ड त्या परिदेवाच्या मुखेल्यान सिमावून कितें करूं ना पळय परिदेवान त्या ही स्त्री करता पातकी स्त्री करता तिचें पाताक रडलें पाश्चातापावलें कार्यान एक्टींग करून दाखयता ती प्रेज द लॉर्ड कार्यान दाखयता कृत्यान दाखयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ताच्या मागीर वाशा आपल्या मातयेच्या केसांनी ते पुसले
आपल्या तांचो- माथ्याच्या केसांनी ते पुसले, पाय पुसले, तांचो उमो घेतलो तसो उमोंग घेतलो आणि परमळीक तेलान ते माखले. आणि परमळी तेलान ते माखले. हे पळोवन जेजू हे पळोवन जेजू आपोवणे दिल्ल्या फारिजेवान आपणा इतल्याक म्हळें, हे पळोवन जेजूक आपण दिल्ल्या त्या फारिजेवान ताच्या मोतीत खाले म्हणे पळया. खोल खोटो मनीस पळया तो. वो मनीस निजायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार वो मनीस निजायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकीण म्हण जाणा आसतो. जर तर वो प्रवादी जाल्लो जाल्यार, मेसाया जाल्लो जाल्यार, महागुरू सद्गुरू जाल्लो जाल्यार ताका कळटे आसलें आपणाक आपडलें, पांय दुखांनी धुल्ले आनी केसांनी पुसले, सुगंधी द्रव्य घाल्लें, उमोवन दिल्ली स्त्री कोण म्हूण ताका पातकी खंयल्या खंयच्या कास्ताची ती म्हणून ताका कळटालें. ताका कळोन आनी वखलो गुरू म्हूण ताच्या मतींत तो म्हणालो. तेदवा जेजून ताका जाप दिवन म्हणालो, ते जाल्यार जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव, हांव तुका एक उतार सांगचें आसा. सिमांव, हांवें तुका एक उतार सांगचें आसा, आयको. ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री. सांग मेस्त्री. तवळ जेजू मुंदारून म्हणालो, दुडू रीण दितेल्या एकल्याक 2 जण रीणकारी आसले. दूड दिता वाडीक दिवच्या एक फायनान्सराक 2 जाण आसले, रीणकारी आसले. एकल्यान 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवे आसले. एकल्यान 500 रुपया एकल्या. रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नातल्ले वरवीं तांणी तांकां माफी केले. तांकां माफी केले. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? एकल्याक कितल्यान दिलें ताणें रीण? 500. आनी एकल्याक 50 रुपये खंय 500 रुपये. सिमांव जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवें आसलो म्हूण म्हाका भोगता. जेजून तांकां म्हणालो, सारकें सांगलें. उपरांत ते स्त्रिये थंय परतून सिमांक तो सांगी लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू? हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय दिवंक उदक दिलें ना. तुवें म्हाका पांय दिवंक उदक दिवनाय. पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन आपल्या केंसांनी पुसले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय, पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडयेतावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल माखलें ना, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले. प्रेज द लॉर्ड. देखून हांव तुका सांगता, जायतीं तिचीं पातकां ती तिका बगसाल्यांत. जायतीं पातकां ती तिका बगसाल्यांत. तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगस हाका साक्ष. तिणें दाखयलो व्हरतो मोगूच ताका साक्ष ती कितलीं पातकां बगसाल्यांत म्हूण. जाका थोडेंच बक्षिलां तो थोडोच मोग करता. उपरांत जेजू त्या स्त्रियेक म्हणालो, तुजीं पातकां तुका बगसालीं. ताचे सांगाता जेवणार बसलेले आपणा इतल्याक अशें म्हणूंक लागले, पातकां सयत बक्षितलो वो मनीस कोण जायत? पूण जेजून ते स्त्रियेक म्हळें, तुज्या भावार्थान तुका बचाव केली, समाधानान वच. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळी पैण करून गेलो. 12 जण शीस ताचे सांगता आसले. देवसराच्या उपाद्रांत हांव सडयलेल्यो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां म्हळें ती पेंटेंतली स्त्री पाताक वळखली. पेंटेंतली स्त्री द टावन सिन्नर कळ्ळें गे. पेंटेंतली पेटेया पापिस्टा माಯಿಳೆ. ಪಟ್ಟಣದ ಪಾಪಿಷ್ಟ ಮಾಯಿಳೆ. कळ्ळें गे. जेजू सरशीन ती येता, पूण जुदेव जेजू तो जुदेव सिमांव फारिजेव जेजू तावन पयस येता. तो पातक्यांक आपडटा, पातक्यार बरसता, तशें म्हूण तो जेजू तावन पयस येता. ही स्त्री जेजूच्या लागीं पातकी स्त्री येता. प्रेज द लॉर्ड. तर तुवें आनी हांवें कोणा बरी जायचे? त्या फारिजेवा बरी. आपूण निती वंतू येरां बरी न्ही. हांव उपास करता, हांव मागणें करता, 3 बटी गरज्यो समजता अशें म्हणाजे गी. काले म्हणाजे आमी जेजूच्या पांयांक पडीचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूच्या लागीं येजे प्रामाणीक करण्यान
तिचें ती पातकी स्त्री प्रामाणीक करण्यान ती जेजू थंय फाटीं परता जेजू थंय फाटीं परता पाश्चातापान तिचे प्रामाणीक करणी पाताक रडिल्ले ती बायल्या गुर्तान ती दाखयता एक ना ती नाटान करता पुरा आनी दाखयता वय एक्टिंगान दाखयता ती भायर तिचें पुरा आसलें काळजांत आसलें दूख तें पाताक आनी पुरा ती भायर रडोवन दुखांत भायर घालता ती पुरा भायर घालता वय शी एक्ट्स आउट हर कंट्रिशन ती तिचें पाताक आनी ती पुरा करण्यांनी ती दाखयता ह्या करण्यान ती दाखयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू सांगता तिची जायतीं पथकां बक्षिल्यांत कित्याक म्हळ्यार अपार तिचो विश्वास अखंड विश्वास तिचो अखंड मोग तिचो अखंड विश्वास तिचो देखून तिची अपार पथकां तिची बक्षाल्यांत म्हणटा जेजू प्रेज द लॉर्ड आतां पांच संगती आमी ह्या गणितांत उडास दवरूंकात पयली जावन आसा दावीद खळनायका विलन खळनायका दावीद खळनायका विलन देवाच्या काकुळटीन तो फाटीं परता ताच्या सुगुणान थंय फाटीं पडटा पयलो तो सुगुणांनी बरोल्लो गुणेस्त तो त्या गुणेस्ताच्या जिणेक तो फाटीं परता देवाच्या काकुळटीन विल्लन जाल्लो खळनायका जाल्लो फाटीं परता तो ताचो भावार्थ सडटा ह्या गणितांत हांव अशें आनी बिलकूल करिना म्हणटा आनी पथकान पडना अशें तो रावता भावार्थ अखंड जाता दृढ जाता ताचो भावार्थ सडटा आनी वाडटा ह्या गणिता वरवीं आतां दुसरो पॉयंट कित्याक म्हळ्यार हें गणित ताच्या जिणेंत घडलें थंय ताचो भावार्थ घट्ट करता जायते फाटी मस्तू जाण आसा दाविदा बरी एका पथकान पडटात हेपटीन भायर आयिल्ले ते बिलकूल मागीर पथकान पडनात ओलो भावार्थ ओले बरे जातात ते थोडे इटलींत हांवें प्रिचार मेळ्ळो म्हाका कॅरिझमॅटीक प्रिचार व्हडलो पथकी आतां तो पाताक रडोवन व्हडलो प्रिचार जाला तो प्रसंगदार जाला मागण्यावंत जाला कितली मागणी करता तो पावरफूल एक तें दुसरें जालें म्हळ्यार देवाच्या काकुळटीन फाटीं आयिल्लो दावीद पाताक रडलो दावीद भावार्थ सोडलो दावीद एक पॉयंट दुसरें सिमांव सिमांव आपूण सांत म्हूण लेखता हांव एक सांत म्हज्या घरा वो पातक्या हांगा पडचो मनीस आयला व्हडलो ह्या जागी वो म्हूण देवा दुरसाता तो पळया आपूण एक सांत म्हूण तो लेखता निजा की तो सांत न्ही बागार तो एक व्हड पातकी सिमांव सिमांव सांत म्हूण तो आपणाक तो लेखता पूण देवा मुखार तो व्हडलो पातकी तो एक पातकी ताका जाय देवाचें बक्षाणें कशें ह्या स्त्रियेक जाय गी टावनाच्या पेंटेंतल्या स्त्रियेक देवाचें बक्षाण्याची गरज आगी तशेंच ह्या सिमांवक आपूण सांत म्हण लेखल्या सिमांवक ताकाय पातकाच्या बक्षाणें तो एक पातकी ताकाय पातकाच्या बक्षाण्याची गरज आसा कळ्ळें पाताक ताचें प्रायड म्हळ्यार एका तराचो अहंकार एका तराची दौलत ह्या दौलतीच्या ह्या अहंकाराच्या आनी ताका ह्या सुपिरियरिटी म्हणटात आमी सुपिरियरिटी कॉम्प्लेक्स आपूण हेरांच्या प्रास वर म्हणून लेखचें हांव एपण हेरां मरी न्हय म्हणून सुपिरियरिटी ह्या तावन ताका बक्षाण्याची गरज आसा ह्या पथकांत हांव ताका बक्षाण्याची गरज आसा ती पेटेच्या लोकांच्या दृश्टेंत ती स्त्री एक व्हडली पातकी पेटेच्या लोकांच्या दृश्टेंत पेंटात असलो लोक पुरा तिका बोट जोगतालो आनी म्हणटालो ही व्हडली पातकी म्हणून पूण जेजू कितें म्हणटा सोम्याच्या काकुळटीन ती एक तांच्या मदली मोग करतेली स्त्री देवासान हेरांचो मोग करतेली स्त्री ती प्रेज द लॉर्ड देवाच्या दृश्टेंत तशें देवाच्या दृश्टेंत ती देवाच्या काकुळटीच्या दृश्टेंत ती एक मोग करतेली देवाचो मोग करतेली स्त्री प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तिसरें जेजू ओपारीन सांगता सिमांवचें पाताक व्हड पाताकी बक्षिलां ताचे कडेन ल्हान पाताक आसूं बरो पूण ह्या स्त्रीचें आणकी व्हडलें पाताक देवान बक्षिलां दोगांकी बक्षिलां तरी सिमांवकी बक्षिलां ह्या टावनाच्या पातकी स्त्रियेकी देवान बक्षिलां सोम्यान बक्षिलां तरी ती स्त्री बक्षाणें स्विकार करता कोण बक्षाणें स्विकार करता टावनाची स्त्री व्हडल्यान म्हणया
टावणाची स्त्री सोम्यान दिल्लें बक्षाणें स्विकार करता. सोम्यान दोगांकी बक्षिलां, सिमांगी बक्षिलां, इकाय बक्षिलां, पूण सिमांव तें स्विकार करिना. त्या स्त्रियेन स्विकार केल्ल्या बरी देवाचें बक्षाणें स्विकार करिना. तो इन्कार करता, तो इन्कार करता, तो इन्कार करता. देवाचें बक्षाणें स्विकार करिना. तो तिरस्कार करता, इन्कार करता, स्विकार करिना, स्विकार करिना. आपणाच्या घरा सोयरो जावन आयिल्ल्या जेजूक सिमावन बरो सत्कार दी जाय आसुल्लो, पूण ताणें दिवना. ते म्हळ्यार तो सोम्यातावन पयस रावला, लागीं येवना, लागीं येवना. ताणें बरो सत्कार दिवचे आसुल्लो. सोमी सोयरो जावन ताच्या घरा आयला. ताणें बरें घर पळयचें आसलें. ताणें ताची ड्युटी ताणें करुना. मोग ताणें दाखोवना, गौरव ताणें दाखोवना. त्या स्त्रियेन परकी, ती स्त्री जेजूक परकी, ती वळखना. सिमा वळखतालो जेजूक, सोयरो जावन ताच्या घरा आयिल्लो. ताणें तिरस्कार केलो जेजूक, बरो सत्कार करुना. ह्या स्त्रियेक जेजूची वळख नासली, परकी ती. जाल्यार तिणें खंयच्या तरासो जेजूक येवकार दिलो, स्वागत दिलो तिच्या काळजांत, तिच्या जिणयेंत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय वय सिमांव जेजू लागीं येवंक फाटीं सरता. कोण फाटीं सरता? सिमांव जेजू लागीं येवंक. सिमांव परतून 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 नाका जाल्लें ताणें फातका सांगाता बसला. तांच्या सांगाता जेवता, हांच्या सांगाता जेवता म्हणून जेजू तावन पयस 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 रावता. तो ती स्त्री पाताक रडोवन जेजूच्या लागीं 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 येता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ती मुखार मुखार येता, मुखार मुखार येता. पाश्चात्ताप पावता. पाताक रडोवन पाताक रडोवन पाताक रडोवन जेजूच्या लागीं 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 येता ती स्त्री, पेटेंतली पातकी स्त्री. प्रेज द लॉर्ड. सायमन, पळया, सायमनाच्या घरा सुगंध तेल नासल्यार ऑलिव्ह ऑर्डिनरी एक व्हडल्या डब्यांत बरनेंत, व्हडल्या बरनेंत ऑलिव्ह ऑयल आलें. हांगा पळय आमचें नारळाचें तेल डब्यांनी आसल्या बरी, बतलेलीं आसल्या बरी. कितल्या बतल्या कितले लिटर आसलें गे देव जाणा. इल्लेशें ऑर्डिनरी तेल म्हण घालतालो. घालें की ताणें जेजूच्या तकलेचेर कपालाचेर इल्लें म्हणे ऑर्डिनरी तेल घालतालो. तो साधारण तेल, नारळाचें तेल, ऑलिव्ह तेल घालतालो. घालें की ताणें घालूना, घालूना. पूण ती स्त्री ऑलिव्ह तेल ताच्या तकलेचेर घालता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक वाजांत मोलादीक तेल सुगंध द्रव्यान जेजूच्या पांयांचेर घालता. तें दाखयता इतलें मोलाचें, इतल्या व्हडल्या बरनेंत इतलें तेल घाल्लें, इतलें व्हड तेल घाल्लें. कालें दाखयता तिच्या काळजाचो विस्तार मोग जेजू ती दाखयता. व्हडलो मोग, विस्तार मोग, सविस्तार मोग ती दाखयता जेजू ताई. प्रेज द लॉर्ड. तोलो मोग ती दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. व्हडल्या बरनेंत म्हळ्यार व्हडल्या काळजांतलो मोग ओतुरल्या बरी ती वता. आनी पळया, तेदो व्हडलो विस्तार मोग आनी विस्तार बक्षाणें म्हाका मेळ्ळां. सगळीं पथकांचें बक्षाणें, सविस्तार बक्षाणें म्हाका मेळ्ळां म्हणून ती वळखता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. सविस्तार आमी कशें आमची पथकी जिणी आतां फेस करता. आमी पथकी देवा मुखार आमी कशी आमची पथकी जिणी फेस करता आनी कशें बक्षाणें आमी स्विकार करता. कशें आमी त्या स्त्रियेन कशें स्विकार केलें, आमी कशें तें स्विकार करता. या आमी वय पाताक रडोवन. प्रेज द लॉर्ड. पाताक रडोवन एक दूख आमकां गळाचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पाताक रडोवन पाश्चात्ताप पावोवन देवाचें बक्षाणें आमी स्विकार करीचे. प्रेज द लॉर्ड. तेदला जेजू आमचें जिवान रुपांतर करता. कशें रुपांतर करता? वायस आसलें वर्च्यू करता. वायस आसलें वर्च्यू, वायस आसलें वर्च्यू करता. गिल्ट आसलें ग्लॅडनेस करता. गिल्ट आसलें ग्लॅडनेस करता. आनी डेड एंड आसलें न्यू बिगिनींग करता. प्रेज द लॉर्ड. डेड एंड आसलें आमच्या जिणयेचें, डेड एंड आसलें न्यू बिगिनींग करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पवित्र सभा मोगाच्यानो सांताचें 5 स्टार हॉटेल न्हय. पाप साहेब सांगता पवित्र सभा 5 स्टार हॉटेल सांता भक्तांचें, देवोत मनशांचें 5 स्टार हॉटेल न्हय. ती पातक्यांची आस्पत्र म्हणटा तो. पातक्यांचें आस्पत्र. पातक्यांक गूण कर्ण, तांकां देवत करची, तांकां मोतींत, काळजांत, कुडींत आनी आत्म्यांत बळिश्ट करची. कुडीच्यांनी
कुडीच्यांनी आत्म्याची पिडा गुण करणं तांकां स्पिरितान भरचेत आसली आसपत्र. प्रेज द लॉर्ड. जेजू जावन आसा वैज वैज आमची पातकाचे गाय गुण करूंक आयिल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पाताक रडल्यांक बगसूंक पवित्र सभा आसा. पाताक रडल्यांक बगसून पातके जिणेतावन परिवर्तन करणं देवत करूंक पवित्र सभा आसची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय देखून लोक आमी फेल जावं पुरो. पीपल हू हॅव फेल्ड. इगर्ज मतेंद people who have failed in life have found grace. Found grace. Found grace. People who have failed in life have found grace due to Mother Church. Mother Church's instrumentality. Praise the Lord. Hallelujah. देखून आमी देवा मुखार नाटान करूं जो प्रिटेंड करूं जो हांव सांत हेरांच्या बरो म्हणून प्रिटेंड करूं जो आमची पातकां आमी रडाचे पाश्चातापावचे जेजूचें बक्षाने मागाचे आनी देवाच्या कृपेन जे प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.